बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नवे आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्तची कृपा देव सो मोग आणि पवित्रत्म सो एक वट तुमचे सोवे आसो. जेजू बाळकते बोमोगच्या बावनो आणि बहिणीनो पास्काच्या आठवड्यांत आम्ही आसा. पास्क सो मिस्तेर आमी नियाळून आसा. ह्या दिसांनी वांजेल आमकां जेजू ताच्या शिसांक आनी हेरांक दिश्टीक पडलेली विवर दिता जाल्यार पयल्या वचपांत धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक पवित्रोत्मो शिसांचेर देवन आयिल्ल्या उपरांत कशें जिवन जेजूक ते साक्ष दितात म्हणून आमचे लागीं उलयता. ख्रिस्तच्या पुनर्जिवनपणान बागीचार जाल्ले आमी आमच्या उतराकर्ण्यांनी याच जेजूक साक्ष जावंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणी दिता. असले मिसांव जायते पोवटी आमी जिवोवच्याक सुकलेले आसा. ह्या आमच्या उणेपणा खातीर आमी सुमेलकचे बोक्सने मागया. तोच जिवन जल्लो जेजू ह्या पवित्र युक्रिस्तांत आनी ताच्या उतरा मुखांत आमचे लागीं पोरत्यान भेटतना ताची वळख धरया आनी ताका आमचो सोमी म्हूण मानून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. ओम सो अपराध, ओम सो अपराध, ओम सो बोड अपराध. सरपदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पाव. सुर्गी आनी शांतीताच्या आयसा संसारी सर्वस्परा देवा सगळी चाराया सर्पदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या दुर्वय बाबा पासूत आम्ही तुका वाखणता. सुमया जेजू ख्रिस्ता बापाचे इतल्या स्तुता आमच्या देवा देवाचे शिळये संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर. तुम बापाच्या आवडच्या दुसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञासगती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवीत, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया प्रत्येक सौनु पोर्चा पस्कमचा ऐतरा श्रीलंकांद बॉम पुटोनु सुमार चर्शी लगी लगी लोको अंतरला जैतो निराश्रित अने पिडेस्त जला तन स्वामी उडास करिया देवा सुमेस्तंचा बापा देसा देसंचा वेगवेगळ्या लोकांक एकाच स्थळ्यान तुका बाप म्हणूंक आनी एकाच काळजान तुजो मोग करूंक तुवें फावो केले. पवित्र स्नानाचे झरींत नव्यान जल्मून आमी सगळीं तुजीं भुरगीं जावंक पावल्यांव. देखून मनांत तोच तिरभावार्थ सांबाळून आनी आमच्या कर्ण्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती व दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जियेशें कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सस्नच्या सस्ना. दनदूतां कृत्या पुस्तकांतलें वाचा. बरो जाल्लो तो तोंटो पेद्रुची आनी जुवांची पाठ सोडिना जालो. तितल्यार लोक सकड विजमीत जावन साल्मांवच्या मंडपांत धांवून येवंक सुरू जालो. आनी तें पळोवन पेद्रू लोकां लागीं म्हणूंक लागलो, इज्रायलीच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात वा कित्याक तुमी आमचे दोळो लावनच आसात? आमी आमचे काशा पुदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक सोलोंक केलां गाय कितें? अब्रामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक मयमेळून केलो. तुमी ताका पराधीन केलो आनी पिलाता हुजीर ताका तुमी नाकारलो. पिलातान ताका सोडचो म्हूण निश्चीत केल्ल्या वेळार भगवंत आनी नितिवंत जावन आसल्या ताका तुमी नाकारलो. एक खुणीगार तुमकां सोडून दिवचे म्हणून तुमी मागलो आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवीशी मारलो. तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. हाका आमीच साक्ष. तांणी जेजूच्या नांवाचेर भावत दवरले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें आनी ताचेर तांणी दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाठी मेळ्ळी म्हणून तुमी सक्कट पळयतात. तरी भावनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केला म्हणून हांव जाणा. पूण देवान आपल्या क्रिस्ताक क्रिस्तांत कश्ट वचूंक जाय म्हणून सोमेश प्रवाद्या मुखांतर आदींच सांगून दिलां. हे परी सिद्धी केलें. तुमी तर देवातावन पाटी पडटा. तुमचें पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला. तवळ सर्वेस्परातावन तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो आनी येदोळसो तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो. देवान आपल्या बागेंत प्रावद्या मरिफात सांगून दिल्ल्या प्रमाणे सर संगती नव्यान रोजचो काळ येसर जेजू सरकार आसूंक जाय. कित्याक मोयजेन सांगलां, म्हाका तांणी नेमलेले बरी तुमचेच भावा मदलो एक प्रवादी सर्वेस्पूर देव तुमचे खातीर उपजायतलो आनी तो सांगतलो ते हरएक संगतीक तुमी कान दिजे. आनी जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका देवाच्या पज्जे मदलो भायर उडयजे. करेंच सामुएला दर्या प्रवचन केल्ल्या सर प्रवादी ह्या दिसा विशांत पयल्यांच परगट उलयल्यात. तुमीच त्या प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान तुमच्या पुर्वजा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचे हक्कदार. कित्याक आब्रामाक ताणें म्हळें, तुजे संततीं संवसारांतल्यो सोर कुळयो आशिर्वाद जोडटल्यो. देखून तुमच्या मदल्या हरएकल्यान आपलें खोटेपण सांडून देवा थंय परतूंकचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सरची
पयलो दडला देवाचे उतारखे स्पोर तुम चे सोवे आसो तुम चे सोवे आसो लुका पुरमणे जिसु क्रिस्त ची शुभ वर्ता महिमा तुका सोम्या त्या वेळी एम्माऊस तावनू पाटी आईलेल्या शिसानी तो वळ वाटेर आपना गडल्या संगती विशेंत आनी उंडो मोडताना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयन तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मोदेगात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच गाबारले आनी आपूण एक मेल्लें देखतां गाय म्हूण चिंतून ते आकांतले. पूण तो तांकां सांगा लागलो, तुमी कित्याक गाबारल्यात? तुमचे मतींत तुमी दुबावतात कित्याक?
पळया म्हजे हात आनी पांय हावंस तो म्हाका हात लावन पळया म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसात अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हातांनी पांय दाखयले ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले संगत सत्मानूंक ते आनीकय दुबावताले देखून जेसून तांचे लागीं म्हळें हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावूंक आसा ताणें ताका इंगळ्यार भाजिल्ले मासलेसो एक कुडको दिलो ताणें तो घेवन तांचे मुखारच केलो उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो ह्योच त्यो संगती तुमचे संगता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्यो मुईजेच्या नियमशास्त्रांत प्रावादेच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशीं कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलींच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिणी बदला पसो आनी पातकाच्या बोक्सनेचो संदेश जेरुजलेमांतावन सुरू करन सर्व परजांक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतींक साक्ष देवाचे उतर हे बळकाजी सुतई बोमगच्या भवनो आनी भयणीनो एक सादें सोंपें सवाल तुमचे लागीं विचारूंक आशिल्लें आमकां क्रिस्तवांक व्हडलें फेस्त खंयचें खंयचें वेरी गूड सांत मारी न्ही गे पस्कांचें फेस्त न्ही गे पूण उरुल्ल्या फेस्तांक आसचे तितलो संभ्रम आमच्या व्हडल्या फेस्ताक आसा गे आसा आसा ना आतां संभ्रमाच्या लेखान आमी घेवचें जाल्यार आमकां खंयचें व्हडलें फेस्त क्रिसमस कित्याक क्रिसमसाक क्रिब आसा कॅरल्स आसा कार्ड आसा कुसवार आसा स्टार आसा आनी कोण आसा सांता क्लॉज आसा जेजूक सण न्हू उरले सकड आसात ते देखून संभ्रमाच्या दृश्टेन आमी पळयता जाल्यार क्रिसमस आमकां व्हडलें फेस्त तशें दिसता आनी पासकांचें फेस्त भावार्थाच्या दृश्टेन व्हडलें फेस्त जाल्यार तसलो बायलो संभ्रम आमकां दिसून येना वय की न्ही कित्याक 40 दीस उपास प्राजीत सॅक्रिफीस दान धर्म म्हूण करूंक आसा आनी पासकाच्या आदल्या दिसाच म्हणचे बरी निमाणो शुक्रार आनी उपास करूंक आसा आनी मात्र न्ही हर एका वर्सा पासकांचें फेस्त खंयच्या दिसा येता आयतारा येता तशें म्हणटना तो एक सदांचो दीस तशें भोगता नांतर मुद्दे खंय म्हणी आयलो जाल्यार गोवर्मेंट जास्ती कोण ना आनी त्या लेखार म्हणी पासकां फेस्त म्हूण आमकां समजतें पूण कितेंय असो तुमी सांगलेले प्रमाणेच पासकां फेस्त आमच्या भावार्थाचें व्हडलें फेस्त त्या देखून कोरिनगरांक बरयल्या पयल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना आनी एका उतरान सांगचें तर जर पासकांचें फेस्त ना आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ आमी फुडकिरे आमचो भावार्थच व्यर्थ आनी आमी आनीकय पातकांत आसा आमकां सोडून ना आसतें मरून गेल्लीं सर्व नास जातें पूण आतां जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत न्हू
जेजू पयले मेल्ले सैते ताचे संगता जीवन जाल्या म्हणून आमी पात्येता आनी आखरेक तो म्हणटा आमची गत सर्वां प्रास निर्भागपणाची. पळया कितल्या आपुरबायेच्या रितीन स्टेप बाय स्टेप सां पावलो आमकां पास्कांचे फेस्त कितल्या महत्वाचे आनी त्या पंचांगाचेर आमचो सगळो धर्म बांदून हाडला म्हणून सां पावलो आमकां दाखयता. तर इतल्या व्हडल्या गरजेचे आनी संभ्रमाचे फेस्त आमी एका दिसा संभ्रमून मुगदूंक जाता गे जाता. कितले दीस संभ्रम म्हजे जाल्यार एक हप्तो. एक हप्तो ही मास पळय करची गी ना. त्या देखून इगर्स माता हे फास्कांचे फेस्त 8 दिसा तुम्ही सांगलेले प्रमाणे 8 दिसा संभ्रमीचे म्हण आमकां सांगता. 8 दीस संभ्रमीचे म्हळ्यार मास मासली वा पोळी कर्ण आमी संभ्रम सलय जे म्हण न्हय बगार आत्मीक रितीन ह्या पास्कसो मिस्तेर आमी संभ्रमीचे. त्या देखून देवस्तुतेच्या वर्सा पास्काच्या फेस्ता उपरांत पास्कसो अष्टो म्हण आसा. अष्टो म्हळ्यार कितले दीस 8 दीस इस्टर ऑक्टेव म्हणटात इंग्लिशान. आनी तशेंच क्रिसमसाच्या फेस्ता उपरांत क्रिसमसाचो अष्टो म्हण आसा. म्हणजे हे दोन मिस्तेर आमच्या भावार्थाच्या मुळाचे आमी 8 दीस संभ्रमीचे म्हूण आशेता. त्या देखून ह्या 8 दिसांनी मिसांत आमी महिमा गायता म्हणजे पास्कांच्या फेस्ता बरीच तसलो एक आत्मीक संभ्रम आमी करीचे आनी हो मिस्तेर सवकास आनी सवकास आमी समजून घेवचे म्हणून इगर्ज मात आशेता. आयस्क्रीम पार्लराक गेल्यार आयस्क्रीम गिळ्ळ्यार रोस गी न्हय सवकास केल्यार रोस आं सवकास केल्यार रोस न्हय. तशेंच हो मिस्तेर आमी सवकास सवकास अर्थ कर्ण घेवचे नियाळ कर्ण घेवचे. तो पास्कसो मिस्तेर म्हज्या जिविताक ह्या जाग्यार कसो लोगू जाता अशें आमी नियाळ करूंक फावो. त्या देखून तुमी गोट्याक गेल्यात जाल्यार गाय खावन घाल्ले उपरांत मागीर उपरांत 1 घंट्याक गेल्यार थंय तण बातें ना जाल्यार कितें करता गाय कितें करता रोवन काडटा न्ही. रोवन काडचें म्हळ्यार कितें कितें पोटा भितर गेलां परतून तोंडाक हाडून तें साबोवन ताचो सार तें गोरूं घेता. तशेंच आमी हो पास्कसो मिस्तेर सवकास आमच्या आत्मीक जिवितांत नियाळ करीचे म्हणून इगर्ज माता आशेता. आतां जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत शीस सगळ्यांनी वचून जेजूची सुवार्ता परगट करी लागले प्रत्येक जावन पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता उपरांत. आतां जे खंयसर ते गेले तांणी कसली सुवार्ता परगट केली जेजू विशीं ताणें कितें सांगलें जेजूच्या जल्मा विशीं ते उलयले की ताची माय कोण ताचे भाऊ कोण ताचो बापूय कोण तो कसो मोरयेच्या गर्भांत गर्भी सुमवलो तो खंय गेलो खंय रावलो हें सकट ताणें सांगलें गी. मागीर कितें सांगलें ताणें ताणें सांगलेलें एकच जेजू मेलो आनी जेजू जीवन जाला. पळया जेजूच्या शिसांची शिकोवणी जेजूचें मरण आनी जीवनपण म्हणटना जेजूची बरी खबर खंयची जेजूचें मरण आनी पुनर्जिवनपण. आमचे लागीं 4 वा 6 वांजलिस्त आसात मातेव मार्क लूक आनी जुवांव. आनी तांणी वांजल बरयताना सयते खंय तावन सुरू केल्लें जेजूच्या जल्मातावन गे जेजूच्या मरणातावन जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणातावन ते पाटी तावन मुखार गेले. मरणातावन जल्माक गेले सोडून जल्मातावन मरणाक आनी पुनर्जिवनपणाक आयिल्ले न्हय म्हणटना मुखार भोवन न्ही भयणो हे पास्कांचें फेस्त आनी जेजूचें पुनर्जिवनपण आमकां कितलें गरजेचें म्हणून हाचें तावन समजून घेवं येता. आयच्या पयल्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार पास्कां फेस्त एक जिविताचें फेस्त म्हूण आमकां दिसून येता. मरणाचें फेस्त न्ही एक जिविताचें फेस्त.
त्या देखून न्हू पास्कांच्या फेस्त दिसा कितें आसा, इस्टर एग आसा पास्कांचें तांती. आनी तांती कसलो संकेत, एक नव्या जिविताचो संकेत. कशें क्रिसमसा वेळार कुसवार आसा, तशें पास्कांच्या फेस्ता वेळार इस्टर एग आसा. आनी हें तांती एक नव्या जिविताचो संकेत जावन आसा. आनी त्या देखून न्हू सांत पेद्रू म्हणटा, जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन केलो. थंयसर आसल्या जुदेवांक उद्देशून सांत पेद्रू म्हणटा, जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो तरी देवान ताका नाश जावंक सोडलो ना, बगार ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. आनी त्या देखून तुमी आतां ह्या देवाचेर सत्मान केल्यात जाल्यार तुमकां जिवीत मेळटलें. आनी तो उद्देशून म्हणटा, देवातय पाटी पोरता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला. करिज्माच्या 40 दिसांनी हें पातक जिणी बदलाप पुरो आमी नियाळ केला. आनी आतां पास्कांचें फेस्त जावन 3-4 दीस जाताना परत्यान आमकां सांत पेद्रू म्हणटा, पातकी जिणी बदला आनी देवाक सत्माना. म्हणटना मगर भोवन न्ही भयणीनो, जिणी बदलाप वा पातकी जिणी सांचें केवल करिज्माच्या काळार मात्र न्ही, तें 365 डेजी आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. त्या देखून ह्या पास्काच्या काळार सयती हो संदेश आमकां परत्यान परत्यान आयकूंक मेळटा. वय मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जुवांच्या वांजलांत अध्याय 10 वोळ 10 थंयसर जेजू म्हणटा, हांव आयलां बरोवन वमतोच्या मापान तुमकां जिवीत दिवच्या. हांव आयलां तुमकां बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवच्याक. पूण सोरो कोण तो सोरो? सैतान येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. तर पातकाचें आनी सैतानाचें काम कितें? ताणें सोरूंक येवचें, जिवेशी मारूंक येवचें आनी विबाड करूंक येवचें. आनी त्या देखून मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी पास्काची पर्जा, आमी जेजू क्रिस्तच्या पुनर्जिवनपणान भागीदारां जाल्या म्हणून दाखयचे जाल्यार आमी जिविताची संस्कृती आमच्या जिविताचो वांटो करी जे सोडणो मरणाची संस्कृती न्हय. वी शूड एम्ब्रेस कल्चर ऑफ लायफ एन्ड नॉट कल्चर ऑफ डेथ. कित्याक म्हळ्यार आमी नव्या जिविताचे व्यक्ती, आमी जेजू थंय नव्या जिविताक उठल्यांव. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, सगळो बायबल आमी घेतलो जाल्यार तो जिविताचो संदेश. उत्पत्ती पुस्तकाच्या पयल्या पानार सृश्टेच्या रचने विशीं सांगलां जाल्यार, एक नवी सृश्टी उगम जावचे विशीं सांगलां जाल्यार, बायबलाच्या 11 बुकान जुवांव केल्ल्या उगडापणांत देव जुवांक म्हणटा की हांव एक नवी रचना, एक नवो सर्ग आनी एक नवो संसार रचतलो म्हूण. म्हणटना मोगाळ भोवन आनी भयणो, कशें देव सयते जिविताचो दातार आनी सदांच जिवीत दिवच्या तें पोसच्या आनी तें संरक्षण करच्या कामांत मग्न आसा म्हणून आमी समजून घेवं येता. तर मोगाळ भोवन आनी भयणो, पास्कांचो गुटू संभ्रमत आसतना आनी जिविताची संस्कृती आमी पासारूंक देवाचें उतर आमकां उलो दिता आसतना आमी कशें करचें, कशें आमी आमकां आमचो जीव पोसचे मुखांत्र, जीव राखचे मुखांत्र आनी सांबाळचे मुखांत्र आमी पास्काची पर्जा म्हणून दाखोवन दिवचें. 3 सादारण आनी साद्यो संगती तुमचे मुखार हांव दवरतां. पयल्यान पयलें जिविताची संस्कृती आमी पासारची म्हळ्यार एक जिवेशी मारिनासतना रावचें. देवान दिल्ल्या 10 उपादेसा पैकी 5 उपादेस म्हणटा जिवेशी मारिनाका. जिवेशी मारिनाका म्हूण सांगचे मुखांत्र देव कितें सांगता? जिवासो पोस कर. जिवेशी मारिनाका म्हूण सांगचे मुखांत्र देव म्हणटा की जिवासो वा जिवितासो तुवें पोस करी जाय. भोवन न्ही भयणीनो, आमी क्रिस्तवां कोणाकी सुरीगलच्यांत वा पोर श्रीलंकान जाल्ले बरी बॉम्ब पुटोवच्यांत तितले मुखार नांव तलीं आवगडां आमकां तितलीं वर्दी जाल्लीं कळनान. पूण इनडायरेक्ट रितीन आमी कुनिगार वयगी न्हय. डायरेक्ट जावन एकल्याचो जीव काडी नांव जाल्यार इनडायरेक्ट जावन आमी कुनिगार वयगी न्हय.
तदिकुनु मुगाड़ बहु नुनि बनिनो इनडायरेक्ट रीतीन एक रीतीन आमी जीवासो नाश करचो म्हळ्यार गर्भपाताचे पातक. आता गर्भपाताचे पातक म्हणटाना हातूंत केवल स्त्रियेक आमी बोट जोगचें न्हय, बोट दाखोवचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार गर्भपात एका स्त्रियेन मात्र करचो न्हय, बगार तिका सहाय दितले, प्रेरण दितले, जावं पुरो तिचो दादलो, जावं पुरो कुटुंबाचे हेय मेळ्ळ्यात. आनी त्या देखून इगर्ज माता म्हणटा की ह्या करणेचे सिरियसनेस कळीत आसून त्या वायटा विशीं संपूर्ण जणवाय आसून जर ते आदारतात आनी आदारूंक प्रेरण प्रोत्सव आनी कुमोक दिता जाल्यार तो देवाच्या कृपेतावन तशें इगर्ज मातेच्या एकतारातावन आपणाकच पयस कर्ण घेता. देवाच्या कृपेतावन आनी इगर्ज मातेच्या एकतारातावन तें पातक आदारलेली आनी पातक आदारूंक कुमोक आनी प्रोत्सव दिल्ली आपणाकच पयस कर्ण घेतात. त्या देखून मुगाड भोवन आनी भयणीनो जीव गर्भातावन मोरता पर्यंत रागची जबाबदारी आमकां क्रिस्तवांक आसा. दुसऱ्यान हो जीव आमी राखचे तो वांचयचे जाल्यार ताका खाण गरजेचें, जेवण गरजेचें. त्या देखून मुगाड भोवन आनी भयणीनो केदना आमी जेवण विबाड करिनासतना जेवतांव त्या दाळा जिवाचो पोस करच्यांत आमी भागीदारां जाता. ह्या दिसांनी एका फाटल्यान एक कार्यक्रम आसात वगिनी आनी आमकां सकडांक वचूंक आसता आनी ह्या संदर्भार आमच्या पोटाक हेच्या खाणाच्या की चड खाण वेस्ट बॉक्सांनी पडटा. तुमी हें पळयलां आसतलें. भोव न्हय भयणीनो आमचो पाप साहेब म्हणटा की केदना आमी जेवण विबाड करतांव तेदना अन्येकल्याच्या बोशयेंतले आमी सोरतांव. केदना आमी जेवण विबाड करतांव अन्येकल्याच्या बोशयेंतले आमी सोरतांव. त्या देखून आमकां सगळ्यांक जेवण पोट भरून जेवंक हक्क आसा, सोड न्हू एकशीत सयत वेस्ट करूंक आमकां हक्क ना. म्हाका कळीत आसा ह्या दिसांनी दग कठीण आसा आनी आमी सगळ्यांनी म्हणचे आसा उदक पिवनसू पोट भरलें आनी आमकां थोड्यांक डायबिटीस आसा, थोड्यांक बी पी आसा, थोड्यांक मीठ उणें जायचें आनी थोड्यांक मीठ चड जायचें, थोड्यांक गोडशें जायना आनी थोड्यांक आमसाण उणी जायचें म्हणून. अशें म्हणटना आमी पयलेंच बशी बोर जेवण घेवन मागीर हाका मीठ ना, हाका मिरसांग ना म्हूण सांगून उडयल्यार जाता गे? जायना. त्या देखून पयलेंच इल्लें रूस पळोवंक घेतलें जाल्यार मागीर पोटाक तें सोमा जाता जाल्यार परत्यान घेवचें सोड न्हू बशी बरन घेवन उपरांत तें उडोवचें न्हय. मुगाड भोवन निबडिनो आनी ह्या दिशेन आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आसा. ल्हान आसतना आमी म्हणचें आसा भुरग्यांक जेवतना नाका जाल्यार वचून उडय रे नाल्यार पेट्याक घाल आनी भुरगीं थंय थावनच शिकतात. पूण ल्हान आसतनाच भुरग्यांक खावयतना जेवतना आमी हे एक लिसांव शिकयलें जाल्यार म्हाका आदले वर्सा एकलो तरणाटो फोन कर म्हणालो फादर हांवें काजराच्या लोना खातीर एप्लिकेशन घालां बँकांत तें लोन पास जावचे खातीर मागा फादर म्हण. पळया लोन काण काजर जावचो हो तरणाटो जेवणा काजरांक आपयल्यांक त्या रिणांतलें वाडटा आनी आमी थंयसर गेल्लीं जर तें जेवण वेस्ट करतलें हांव जाल्यार तें पळयल्ल्या नवऱ्याक कितें जावचें ना. त्या देखून जीव पोसचो म्हळ्यार मुगाळ भोवन निबडिनो खाण विबाडी नासतना तें आमी सांबाळचें, जोगत्या मापान ताचो वापर करचोय एक वाजबिरीत आनी अक्रेक खबरो करचें. मनशाचो जीव राखचें हक्क आमकां आसा, तशेंच मनशा जिवाक गौरव आनी मान दिवचे हक्की आमकां जबाबदारी आमकां आसा आनी त्या देखून केदना आमी खबरो करचे मुखांत्र एका व्यक्तीचो मान काडटांव तेदळा त्या व्यक्तीक आमी जिवेशी मारतांव आनी त्या देखून पापा साहेब उलोवन म्हणटा आमचो आतांचो पाप साहेब म्हणटा खबरो म्हळ्यार एका व्यक्तीक जिवेशी मारचें आनी कितें जाता खबरो करचें म्हळ्यार बॉम्ब उडयल्ले बरें. बॉम्ब उडयता आनी उडयल्लो धांवता. परचे पोरू पासकांच्या आयतारा श्रीलंकांत कितें जालें म्हण तुमकां कळीत आसा. इगर्जेक आयिल्लो लोक थंयसर मिसांत भाग घेता आसतना कोणींगी एकल्यान येवन बॉम्ब पुटयलो आनी सुमार लागीं लागीं 400 जण मेल्यात. लेखाक मेळ्ळेले 400 पूण लेखाक मेळनातले आनी कितले.
कितले जनांक आवय आसा, थोड्यांक बापूय ना, भुरगीं आसात आवय बापूय ना, भुरगीं आनात जाल्यांत पळया. आनी खबरूय अशेंच जाता, आमी एक खबर वाऱ्यार सोडटा आनी ती खंय वता म्हण आमकां कळीत ना. आनी अशें एका व्यक्तीचो मान मर्याद आमी काडटा. फाटल्या दिसांनी तुमच्या मोबायलार एक मॅसेज आयली आसतली, निमाण्या ब्रेस्तारा दीस पांय धुता आसतना एका व्यक्तीन मोबायल पळोवचें आनी आमी सकाळीं ती फॉरवर्ड केली आनी तातूंत कितें बरोवन आसा, हो व्यक्ती जुदास, ताका तशें करीचें, हाका अशें करीचें म्हणून. पूण म्हाका भोवनो न्ही भयणो, कोणाक कळीत आसा तो व्यक्ती निजाकी मोबायलार खेळटलो म्हूण. हांव चिंता एक खरो व्यक्ती जाल्यार त्या वेळार पांय धुवच्या सेरेमनी वेळार कोणीय मोबायलार खेळचो ना. पूण खंडी जावन थोडे पटी हांगा जाल्यार जावचें आसा, मिसा वेळार आमचे मालगड्यांचे थोड्यांचे मोबायल वाचता. पूण तांकां तें खंयसर दांबीचें कितें करीचें म्हणून तांकां कळीत आसना, कित्याक आमच्या मालगड्यांक तितल्या स्मार्टफोनाची जाणवाय ना. तशेंच कांय व्यक्तीक पांय धुवच्या संदर्भार मोबायल वाचलें कोण ना आनी तो तें स्विच ऑफ करता म्हणटना कोणीय एकल्यान फोटो काडले आनी सगळ्या गांवार खबर केली. पळया क्षुल्लक सादी संगत आनी आमी पळोवन हांसून ती मॅसेज दुसऱ्यांक फॉरवर्ड केल्या. पळया कशें एका व्यक्तीची मान मर्याद असल्या ल्हान ल्हान संगती वरवीं आमी काडूंक जाता म्हूण. तर म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, पुनर्जिवनपणाचे व्यक्ती आमी म्हणटना जेजूच्या पुनर्जिवनपणान आमी भागीदारां म्हणून आमी दाखोवन दिवचे जाल्यार जिवितासो पोच करचो, जिवाक मान मर्याद दिवचें आनी अशें आमी जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेले म्हणून दाखोवन दिवचें आमची जबाबदारी जावन आसा. ह्या दिशेन आमी मेटांक काडटा आसतना तोच येऊ क्रिस्तांतलो जेजू आमकां ताच्या बेसावांनी बरो आमेन. भयणीनो आमी भेटोवचें हें बलिदान सर्पोद्वेदार देव बोपाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. मोगाच्या बापा, ह्या पास्क परबे समयार पवित्र स्नानान नव्यान जल्मल्यांव तांचे पासत उपकारी काळजान हें बलिदान तुका समर्पित हांव तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका विश्वासी रावूंक आमा सुमेस्तांक तुजो आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो, तुमच्याई सोवें आसो, आमची काळजांव बारुया. आमी ती सर्वेस्परात सर्वेस्पोरक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कची बली. तोच तो दुलोप निरापराधी मेंढ्रो संसाराचें पाप काडता तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात.
तुझे मुकार पवित्र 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 थळपण सर्वस परतो सरकाने संसार भरला तुझा वैभवान उंसर्गी तुकाचे सर्वस परचे नामी येता ताचे उंसर्गी तुकाचे बापा करूस तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेजेचो क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक करारचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात बावार्ता सुगुर परगटुया सुमीची सुमेलो सुमीची सुजीवन सारा हो बावार्ता सुगुर आमी परगटा बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो हांवें भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी हे सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तां पवित्रत्म्यावर एकचाय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणासो बरवस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवन झुजे तिसो पोती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांचो दी तेंचे संगता तुजे महिमा घेवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवे त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वय भाव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन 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 जिवासो पोस करच्यांत तशेंच मनशा जिवाक गौरव दिवचे थंय जेजूसो आदार मागून ताणें शिकयल्लें मागणें सांगता आमी माग्या आमचे बाबा सगळीच्या तुजे नाम पवित्र तुजे आस आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वोंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटय सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय
पुण जे पोवीत सभेच्या भवार्थाचेर दिस्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवर्सले येताय सस्नाच्या सस्नाक सोमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक शांती दिया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे. भोवन आनी भणिनो हो जावन आसा जेजू मरणाचेर जैत बरोवन जिवाची संस्कृती पासरांक उलो दिवचो जेजू ह्या सुमेच्या जेवणाक आपणें लाभलेली आमी सुभागी. Come on.
प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या बापा आमची सडवण संभ्रमून आमी तुका गोवा उंडो आनी दाका वायन भेटयल्यान आनी तुजें परतून आमकां तीन सुदिणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय। ह्या भोव अमोलेक देण्या गिण्या वरवीं ह्या जिवीताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सस्नाच्या जिवीताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय। हे आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नावे। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। सर पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो। वसून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा। हालेलुया हालेलुया। देवाचे वडुकार हालेलुया हालेलुया। बाळका जेजूचे नवेन भोवनरी भयणीनो, जायते इरादे ते सवां घेवन आमी हांगासर आयल्यांव आनी जेजू सरशीं आयिल्लो कोणूनसो निराशे जावन खाली हातांनी पाटी वचना। आमच्या बावडताक लागून तो आमकां ताचीं बेसवां आनी इनामां दिता। हेच जेजून आमचेर ओतलेल्या आशिर्वादाचो उगडास काडटना सर आमच्यो संवसारी आनी अत्मी गरजो ताचे मुखार दवरया आनी ताचें बेसांव आनी कृपा आमचेर सदांच सांसूं। प्रतीक जावन श्रीलंकांत बॉम्ब स्फोटा वरवीं निराश्रीत जाल्ल्या लोकांचेर तोच जेजू आपणाची दया दाखोवं आनी संवसारांत शांती स्थापन जावचे थंय सगळ्यांत बरें मन तरसूं। आमच्या भुरग्यांचें फलितांश आयलां पी यू सीचें, तांकां मुखल्या शिकपाक बरी कॉलेज विद्या संस्थो मेळचे खातीर, तशेंच धावेच्या फलितांशाक राखोनसच्या भुरग्यांक बरें फलितांश मेळचे खातीर। ह्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांत तशें शेजारा जावचीं सर्व कार्यक्रमां बऱ्यान जावचे खातीर गिमेसो दीस दग सरते आसा, पियोवच्या उदकाक तत्वार आसा। ह्या दिशेन जेजू ह्या वर्सा आमकां वेळार पावस तडून आमकां पियोवंक तशेंच आमच्या जानवरांक आनी कृशेक जाय पुरतें उदक मेळशें करून दी म्हण आमी मागया। सांगतच आमच्या वैयक्तीक तेसो पसोती आमी मागया। सांगता मागया। ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवन उखल्लो आसता। उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आनी देवसो पूत मनीस चलो। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आनी देवसो पूत मनीस चलो। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आनी देवसो पूत मनीस चलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो। आनी देवसो पूत मनीस चलो। देवसो पूत मनीस चलो।
देवसो पूत मुनि सलो आमचे मदें चेलो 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 देवसो पूत मुनि सलो देवसो पूत मुनि सलो देवसो पूत मुनि सलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसावन घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसावन घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसावन घाल आणि ऐक आमचे मागणे सांगता माग्या ए आजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव तुजे इतलें बिरमोतीन बरोवलें वाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर्व कस आनी रास पण तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंच्या सदां सर्वदा आमेन अर्घा मागणें सांगता म्हणया ए भोव उद्धार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव तुवें आमकां देय केल्ल्या येदेवडा उपकारा खातीर आमचीं अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यांव तूं जावन आसाय आमचो देव रचनार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव तुज्या अजपांच्या इमाचे मरेफार तुजे भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली देवीक मजत जोडून दीत सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन आशिर्वाद मागून घेयात सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्मे सुवें जियेत आनी रास करता सस्नच्या सस्ना आमेन मुखार